धारगळ मतदारसंघातल्यान हांवें उमेदवारी अर्ज फायल केला आणि आयज स्क्रुटिनीचो दीस आसलो. ह्या स्क्रुटिनीच्या दिसाचेर हांवें एक कायदेशीर ऑब्जेक्शन फायल केलें की कॅन्डिडेट जे आसात श्री कृष्ण हरमलकर ते कॅन्डिडेट बीजेपीचे कॅन्डिडेट धारगळ मतदारसंघा खातीर ते हेतून आसले आमच्या कॅन्डिडेट म्हणून ताणें नॉमिनेशन फायल केलां आणि त्या नॉमिनेशनच्या वेळार हांवें ऑब्जेक्शन घातलें की ते गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्टर आसात, PWD अप्रूव्ड गव्हर्मेंट अप्रूव्ड कॉन्ट्रॅक्टर आसात आणि तांची काही टेंडर आसात. त्या संदर्भात त्या टेंडराच्या संदर्भात हांवें लक्षांत हाडून दिलां की म्हजें ऑब्जेक्शन आसले कारणान तांकां सेक्शन 10F ऑफ पंचायत राजाक एट्रॅक्ट जाता. सो त्या ऑब्जेक्शनाचेर तांच्यांनी हियरींग घेतली आतां आणि 2.5 वरांचेर परती हियरींग दवरला. काय डॉक्युमेंट टू प्लेस ऑन रेकॉर्ड सम सर्टन डॉक्युमेंट. So now the next hearing is at 1:30 and thereafter the honorable court will pass, the honorable returning officer will pass the appropriate order. कंप्लेंट कशी असली? सर म्हजी कंप्लेंट अशी आसली की जे BJP नॉमिनेट कॅन्डिडेट आसात ते कॅन्डिडेट गव्हर्मेंट अप्रूव्ड कॉन्ट्रॅक्टर आसात. तांची काही टेंडरां ZPच्या सकयलूच जाल्ली आसात. त्याची आमी कॉपी रेकॉर्डाचेर दवरला, ती झेरॉक्स कॉपी रेकॉर्डाचेर दवरला. दे रेज द ऑब्जेक्शन की ओरिजिनल कॉपी तुम्ही प्लेस करची म्हणून. आय सेड आय विल ट्राय बिकॉज आय फायल दीस ऑब्जेक्शन एट द टायम ऑफ स्क्रुटिनी. म्हाका टायम मेळूंक नासलो. सो वेन आय रियलायज दॅट ही इज अ गव्हर्मेंट अप्रूव्ड कॉन्ट्रॅक्टर अँड देन आय टूक द ऑब्जेक्शन. सो ह्या सगळ्या प्रकारांतल्यान आमी कितें दाखोवंक सोदता की पळयात ZP इलेक्शनाच्या वेळाचेर जे कितें नॉमिनेशन फायल करता जे कितें क्वॉलिफिकेशन जाय मेंबरशिपा खातीर त्या मेंबरशीप क्वॉलिफिकेशनाक संबंधीत BJPचे जो कॅन्डिडेट आसा श्री कृष्ण हरमलकर हे बसनात. सो ते आमी लक्षांत हाडून दिवचो, रिटर्निंग ऑफिसराच्या नजरेक लक्षांत हाडून दिवपाचो प्रयत्न केला आणि ताचेर तांच्यांनी आर्ग्युमेंट आयकल्यात आणि ऑर्डर आयज सांजचे 6 वरांचेर दवरला. समजा ऑर्डर जर आयज तयार जाली ना जाल्यार अर्ली इन द मॉर्निंग फाल्यां सकाळी ऑर्डर ती घातली. ॲडव्होकेट प्रसाद शापूरकरान तुमकां ऑलरेडी लिगल सगळे मुद्दे सांगले. म्हाका इतलेंच म्हणपाचें आसा की हो जो मुद्दो आसा तो आमी गोंयभर फेस केला की कशे रिटर्निंग ऑफिसर्स आर बींग सीन टू बी फेवरींग द कॅन्डिडेट्स ऑफ द रुलींग पार्टी. पयर आमच्या आमदारान सुद्दां हो इशू रेज केलो. सो आज जेन्ना आमच्या कॅन्डिडेटान हो इशू हांगा रेज केला, सो टुडे इट इज अ टेस्ट फॉर द एडमिनिस्ट्रेशन की खरेंच ते फेअर आसा आनी फ्री आसा हे ZPचें इलेक्शन ऑर वेदर देर इज सम फेवरेटिजम. म्हणजे आतां जे RO हांगा आसा श्री पंगम, वेदर ही वील एक्ट अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन एंड एज पर लॉ ऑर वेदर ही वील एक्ट ऑन द अंडर प्रेशर ऑफ द भारतीय जनता पार्टी, हो प्रश्न आसा. All of Goa is watching him and we look forward to a positive order this evening. Presently I am representing सगळे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसात. तांचे वतीन हांव ह्या धारगळी 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी फॉर जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक उबे आसात. हे कॅन्डिडेट इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट तांच्यांनी हो जो इशू जाला जे ॲडव्होकेट प्रसाद शापूरकर ऑफ आम आदमी जे स्वता एक कॅन्डिडेट आसा आणि ज्यो इरेग्युलेटरीज तांच्यांनी लक्षांत हाडून दिल्या ताका पूर्ण सहमत आसात आणि तांकां आमी पूर्ण सहकार्य करपाक आमी फुडें सरिल्ले आसा. आतां अशें आसा की टुडे वी सी दीस पोस्ट म्हणजे आमची जिल्हा पंचायत किंवा पंचायत हे टोटली पर्सनल बेनिफिटाक गव्हर्मेंट फंड्स बीन युटिलायज. आज हे क्लॅन जाल्लें आसा. अ ग्रूप ऑफ पीपल कॉन्ट्रॅक्टर्स कम टुगेदर आणि सगळे कितें तरी आपल्या हाचेर वतात आणि तेच दे आर कॉन्टेस्टिंग द पंचायत आनी जिल्हा पंचायत इलेक्शन्स. खंय तरी तांचो मोटीव की फाल्यां ही कॉन्ट्रॅक्टां सगळी आपणाक मेळची किंवा आपल्या रिलेशना भितर मेळची आणि दीज आर द डायरेक्ट बेनिफिशरी ऑफ मॉनिटरी बेनिफिशरी ऑफ गव्हर्मेंट फंड्स आणि हे खंय तरी जावचें न्हय. आज हे इशू आसा इतलो वेळ तो थंय डेलिब्रेशन जावन सुद्दां ताचे निर्णय जायना कारण सत्ता आसा भाजपाची, कॅन्डिडेट आसा भाजपाचो. दे आर नोन फॉर बुलडोजिंग सच इश्यूज अँड फेवरिंग देअर कॅन्डिडेट्स. आता जशें सांगला त्या प्रमाणे ऑलवेज दे टेक अ सायड वन सायडेड हें जाता. अजून पर्यंत हे निर्णय जावंक संक दवरला फायनल रिजल्ट हे आर्ग्युमेंट जाले. बट इफ द आर्ग्युमेंट वॉज लॉजिकली जाल्यार तुमी निर्णय आतां दिवपाक जाय आशिल्लो. इफ इट वॉज नॉट यू वूड हॅव रिजेक्टेड. स पर्यंत दवरपाक कितें तरी तथ्य आसा म्हणून दवरला न्ही. आ डायरेक्ट बेनिफिशरी ऑफ मॉनिटरी बेनिफिशरी ऑफ गव्हर्मेंट फंड्स दिश्टी पडटा न्ही. तो स्वता कॉन्ट्रॅक्टर ताणें आतां नो ड्यूज सर्टिफिकेटी प्रोड्यूस केल्या पंचायतीन. ही वॉज अ कॉन्ट्रॅक्टर ऑफ पंचायत. आज खंय तरी अश्योय केसी आसा की पंच मेंबर आसा ताचो घोव कॉन्ट्रॅक्टर आसा. पंच निवडून येतकच सगळी कॉन्ट्रॅक्टर घोवाक दितात आणि हाचे खातीर डिस्क्वॉलिफाय जाल्ली आसात. ओके. सो
इंट्रस्ट पर्सनल बेनिफीट आसा ताचे खातीर आनी हें तर क्लियर कट इंडिकेशन की कॉन्ट्रॅक्टरूच स्वता उबो रावून फाल्यां एमिंग फॉर ऑल द कॉन्ट्रॅक्ट्स आनी अशा मनशांक तुमी डिस्क्वॉलिफाय कशें करचें न्ही. So I stand by Advocate Prasad Chapurkar's claim that he should be disqualified.